Preparations for Ganesh Chaturthi, locally known as Chovat, are in full swing as Goans eagerly anticipate the most cherished festival of the year. The festival is celebrated with vibrant decorations, newly painted homes, and grand feasts featuring traditional delicacies. The 13th Dabolimcha Raja Ganesh idol was welcomed with a grand procession featuring dhol, tasha, and dindi, symbolizing unity and harmony, the true essence of Ganesh Chaturthi. Despite the festive spirit, artisans and idol makers have highlighted a worrisome trend: the younger generation's diminishing interest in the traditional art of clay idol making, a craft that has been a cornerstone of the festival's cultural heritage. पहिली मातयेच्योच आमी मुर्ती करताले, मागीर मदीं प्लास्टराचे म्हणून जाले ते हे जाले, आनी आतां प्लास्टराचे बंद जाले. आतां प्लास्टर केलाच, आतां सगळे मातयेच्योच मुर्ती, शाडू मातयेची, गोंयची माती वापरली, थिवीची माती वापरली, हांगा तुगेली बिचोलेची माती वापरली. अशें सगळे माती व्हरून मातयेचोय प्रकार हांवें पळयलो कितें म्हणटा तें. आतां फक्त बॉम्बे शाडू ही आतां जायना, ती बॉम्बे शाडू म्हणटात तिका, ती मॉडलिंग क्ले म्हणटात तिका आतां. पूण ती माती भावनगरची गुजराताक तयार जाता आनी गुजरातच्यान ती मुंबय येता, कळ्ळें. म्हणून ती मॉडले आतां स्टॅच्यू जाता तेच मातयेच्या. आतां आमी गणपती ही व्यक्ती केली आसा, लोक दिता प्लास्टरचे काय म्हणटात, आतां सरप्रायज जातात. कित्याक हातून कांयच येना, कण ना. हातून कितें आसा, भितर फातर ना काय ना, सामकी फिल्टर जाल्ली माती, आनी ही माती हे करता लोकांक ही मुर्ती आवडटात इतलें. आतां ह्या मातयेक घटसाण जाता जाय भितर आमी कातो घालतात, कित्याक लोकांक आतां मातयेची मुर्ती व्हड जाय पूण ल्हव जाय. आमी केन्ना मातयेक कातो घालना, गांवठी मातये केन्ना घालतना खाता आमी, पूण ह्या मातयेक कातो घालचो पडटा, कित्याक माती कमी जावची, मुर्ती ल्हव जावची आनी लोकांक ती वेवस्थिशीर व्हरपाक मेळची. ह्या पद्दतीन आमी हाजेर हें करतात. पूण म्हजे कडेन जे आतां पळय कोणी कारागीर आयतात ते मातयेन हात घालून ते कातो घाल म्हणल्यार घालपाक तयार जाता. कित्याक आज खेडेगांवांत सुद्दां कोण कातो घालना, पळयला हांवें. मये सारकेल्या पळयल्या, हांगा तुका बिचोली सारकेल्या पळयल्या, ह्या अर्दार पळयल्या, हरिमणा खेडेगांवांत गणपती करतात, ते कातो केन्नाच घातिना पळयला. पूण हांव कातो घालता. 600 ते 650 गणपती तयार करतात आणि आमचे जवळ जवळ माशेलांनी गणपती व्हरतात. जवळ 150 सुमार गणपती माशेलान आमचे वतात. म्हणजे आमची चित्रकला ती आमची एक थंय एक ब्रांच आसा थंयच्या लोकां खातीर. आनी तशेंच तुमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान मानधन बीन कितें मेळटा? गव्हर्मेंटा कडेन आमचो डॅडी घेता सबसिडी, म्हणजे जवळ 250 गणपतीची ती सबसिडी मेळटा. पयलीं 100 आशिल्ली, आतां गव्हर्मेंटान वाडयल्या अशें म्हणून कळ्ळां, 200 रुपया कितें तरी. पूण हाजेर तुमकां कोता येता ना. पूण कितें आसता, आतां कांय आतां आमकां म्हणटकर आमची व्हडली चित्रशाळा आशिल्ल्या कारणान थोडें कितें बेनिफीट मेळटा, पूण त्या हातून हें जायना हरशीं. आमची म्हणजे मातयेचीच कॉस्ट कितलीशी आसता. पूण अशें बारीक आतां कोण तो 100 गणपती 200 गणपती करता पळय, तांकां तांचो खूब लाभ मेळटा. आनी ही बरी गोश्ट सरकारान जी केल्या पळय, ही बरी गोश्ट. कलाकार तातूंत कलाकार मुखार येता. ओके. तशेंच तुमी आर्ट एंड कल्चरान शिकयतात न्ही? आर्ट एंड कल्चरान काम करता. हय. सो तातूंत तुमकां भुरग्यांक कितें तुमी सांगपाक सोदतात? कशे तरेन तुमी हातून ही परंपरा मुखार दवरपाक? कलाकार जो आसता पळय, तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून खंयची नोकरी करता तेणी अप टू 60 वर्सां पसून तो काम करपाक शकता. पूण जो कलाकार जो आसता पळय, फॉर एग्जाम्पल थिएटर म्हूण, म्युजीक, स्कल्पचर, फायन आर्टिस्ट, वो मरे पर्यंत रिटायर जायना. जो पर्यंत मरना तो पर्यंत तो काम करीत रावता. गणपतीचे कलाकार आसा पळय ते हळूहळू कमी जायत गेल्या. कमी जायत म्हळ्यार कितें, तूं हांगा आतां भुरगे आसा पळय शिक्षणाक चड म्हणजे तो फॉर एग्जाम्पल इंजिनियर, डॉक्टर हे, आनी ते डॉक्टर इंजिनियर जातकर ते चड करून गोंयांत उरनात. ते एक तर भायर एब्रॉड अशें फर्दर स्टडी खातीर शिकपा वता. आनी तेन्ना हळू करून तांचो ओड आसता पळय ते ह्या कले पासून पयस वता. म्हणजे चड शिक्षणूय घेवप म्हणल्यारूय डिजएडवांटेज आसता कलाकाराक. म्हणजे अशी शिक्षण हें जायत, पूण कलाकार चड शिकलो जाल्यार तो ऑटोमॅटीक बॉम्बे म्हूण आनी खंय भायर एब्रॉड फर्दर स्टडी खातीर वता. कित्याक हो सिजनल बिजनेस जाल्ल्या कारणान हांगा कलाकार मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट.
अशें कोल्हापूर म्हूण बॉम्बे म्हूण ते कारखाने आसता, म्हणजे तांकां वर्सभर कितें तरी इन्कम मेळटा म्हणून ते कामगार मेळटा, वर्सभर मेळटा न्ही. हांगा सिजनल आशिल्ल्या कारणान कामगार मेळना आनी ते एक बाबा 2 म्हयन्या खातीर 6 म्हयन्या खातीर ना आपूण ती नोकरी सोडून हांगा कसो येतलो अशें म्हणटा. म्हणून ते कलाकार मेळपाक आनी कामगार मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता गोंयांत तरी स्पेशली.